एकाक सुमार पावस पड बारीक बारीक पावस पडटालो. सडनली आवाज येयलो, हांव व्हडल्यान बॉब मारली, हांव आनी म्हज्या चेड्यान. हांव म्हणलें कितें जालें, हांव म्हाका भिरांत आसलें, माड पडटलो, माडाची भिरांत आसलें तें. माड पडलो म्हणून हांव भायर सरपाक पयल्यार दोळ्याक दार उगडटालो, पयलो फाटल्यान सगळो दुरीक करून पडलो. त्या सायडीन तो अनेश पार्सेकर आहा, तेजेरूय माती बीन पडली तोंडार. आनी म्हाजो म्हाज्या बायलेचेर फातर पडपाचो तो बी चुकलो. बीट अशें हांव कितें म्हणटा, माती हांगा डॅम करपाची कसली गरज, असले करच्या पेक्षा तुम्ही खंय तरी घालून दी, दुसऱ्या कडेन हें करा न्हू, तुम्ही कितें करता तें करा, म्हाका कांय लागना. पूण हें कशें करून लोकांक त्रास करनाका. आमचे 100 वर्सां ह्या घराक कांय जावपाचो ना, इतलें हांव गॅरंटी जाय घराची. आमी तीग जाण, म्हाजी बायल, म्हाजो चेडो आनी हांव, आनी त्या सायडीन तेजी बायल तो आनी तेजी चेडो. तुम्ही पयले आसतले तें घर कशें डॅमेज जालां पळय. तें देवाचे कृपेन एक बाय आलें की कोणाक कांय मार लागूंक ना, सगळें बरें सुखरूप आसा. पूण प्रॉब्लम जो आसा पळय, तो जे फाटलें रिटेनींग वॉल आसा पळय तें पडलें, आनी तेजे तें घराचेर फाटल्यान पडलें, आनी तेजे हाफ सायड घराची कॉलेप्स जालेली आसा. आतां हें रिटेनींग वॉल पडलें तेजें कारण कितें आसा तेजें मातशें फायंड आवट करपाक जाय. म्हाका दिसता जी हांगा माती डंप जाल्लेली आसा पळय, ती खंय तरी काडून शिफ्ट करपाक जाय. ही माती अशी समज उरली जाल्यार फुडें आनीकूय प्रॉब्लम जावं शकता. हेचेर इन्क्वायरी बसोवपाची पडटली म्हाका. आनी सेकेंडली जे तेंचे कोण नॅचरल क्लायमेटीन तेंचे डिजास्टर जाल्या, तेंकां हॅल्प करपाक खंय तरी ट्राय करता.